याज्ञिका केवकार दिवंक आमी गीत घेवया A4 पेज नंबर 2. Abuyria monam kamburgyang tuja Ipovit misachi bete konya Voiru barunam chigorik kaza Aistu kari tau kotri karga Voiru barunam chigorik kaza Aistu kari tau kotri karga बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणांनो, पियेदाद सायबिणीक मान दिवंक आमी हांगा आयल्या. पूण त्याच बरोबर आज जावन आसा ऑक्टोबराची 13 तारीख. सायबीण माय फातिमा गांवांत 3 सुपुल्ल्या भुरग्यांक दिश्टी पडली. आनी ह्याच निमित्तान आयचो विशय जो आमी घेतला तो जावन आसा हो फातिमा सायबिणीचे विनोदेन देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावया. लेट अस बी फ्री चिल्ड्रन ऑफ गॉड विथ द इंटेंशन ऑफ आवर लेडी ऑफ फातिमा. पूण जायते पावटी हांव आनी तूं पातकाची गुलाम जाल्या, दुसऱ्यांची गुलाम जाल्या, आमच्या चिंतपाची गुलाम जाल्या. देवाचे बोगसणे ह्या वेळार आमी मागुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पाती सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच संकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या आयचे नोवेन करूंक आमकां आदार दिता आमची भयण वितोरिना तवारीस आनी कुटुंब आनी हर्मन फेर्नांडीस आनी कुटुंब. पियेदाद सायबिणीचे विनोदेन देवान तांचेर भरपूर तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागुया. आज माजिलवाडो सॅक्टर 2 भावना हे नोवेन करूंक आदार दितात. दर एका कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, सिस्टर फातिमा आसा सेंट जोसेफ कॉन्व्हेंटांतली, आमची भयण वायलनी फारिया आसा, दुसरी जी कोण आसात तांचे पसत आमी मागुया. जी कोण आपलो लग्नाचो दीस मनयता तांकांय देवाक आमी उबारुया. आमचे दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स, दुसरी एक कोविड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात तांकां देवाची घोटाय मागुया.
सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सद्दां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बागीवन निती आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणांचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजपोत चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. भाग्योन पावलोन गालेसिकाराक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी स्वतंत्र जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडोवन स्वतंत्र केल्यात. गोठ रावात आनी नव्यान गुलामपणाची जूं तुमचेर घेयनाकात. हांव पावलो तुमकां सांगतां, जर तुमी सुनोद करूंक दिली तर क्रिस्त जालो तुमकां अनुपेगी. सुनोद करूंक दितात तितल्यांकूय नव्यान शिटकायता. आख्खी समूर्त पाळूंक कायदो आसा तुमकां. समूर्तींत जर प्रमाणीकपण मेळटलें म्हूण तुमी रावतात तर तुमचो आनी क्रिस्ताचो संबंद तोडूंक तुमी कुडपे भायर पडल्यात. आमी जाल्यार भावार्थाक लागून पवित्र आत्म्या उदेशी एकचारान आसलोल्यांक ताणें सुनोद केली वो ना केली म्हूण कांयच न्हय, पूण मोगाच्या खोरण्यांनी दिसून येता तो भावात की सोगली. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग मोजे देऊन सर्वेस्परा. एकदां म्हणुया. तुजो मोग मोजे देऊन सर्वेस्परा. तुजो मोग मोजे देऊन सर्वेस्परा. तुज्या उतरा पोरमोळे तुजी सोडवण म्हाका मेळूं. म्हाका दिलें विस्वाशीपणाचें उतर काडूं नाका, कित्याक तुज्या निवाड्यांचेर हांव पातयेवन रावलां. जबाब. तुजो मोग मोजे देऊन सर्वेस्परा. तुजी समूर्त विस्वाशीपणान सांबाळटलो, सदांकाल नितिकाली. तुजे कायदे पाळूंक म्हजी कुशी देखून मुक्त काळजान हांव चलतलो. जबाब. तुजो मोग मोजे देऊन सर्वेस्परा. तुज्यो आज्ञा म्हजेर म्हजो संतोष, तांचो हांव सदांच मोग करतां. तुजे कुसक्यान मुखार हात जोडूंक ताचो मोग करतां. तुज्या नेम मनांत गोळटोच आसा. जबाब. तुजो मोग मोजे देऊन सर्वेस्परा. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. देवाचें उतर जिवें आनी सुटसुडीत. तें काळजाचें ओंत्रेक आनी चिंतनां पारखिता. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. जेजून उलोवप सोंपयलें तेन्ना कोणेकल्या फारिसेवान ताका आपणागेर जेवणाक आपयलो आनी तो तांगेर वचून जेवणाक बसलो. जेवणा आदीं ताणें कित्याक हात पांय धुले नात अशें तो फारिजेव आपल्या मनांतूच घडोवन विचारतालो. आनी सोमियान ताका सांगलें, आरे तुमी फारिजेव पात्र आनी ताट भायल्यान निठोल करतात, पूण तुमी भितरल्यान नागोवणेन आनी खोटेपणान भरल्यात. खुड्यानो, जाणें भायलें आंग केलां ताणें भितरलेंय करूंक ना. तितलेंच न्हय, तुमचे कडेन आसा तातूंतलें काडून धर्मदान दियात.
आनी पळयात तुमचे सगळे निठोल जातले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो, पियेदाद सायबिणीचे पोरबेक आमची तयारी चालू उरता. आनी आयच्या दिसा फातिमा सायबिणीचो दीस जाल्ल्यान विशय तिचेच सरभोंवतणी आमी गुंतून हाडलेलो आसा. फातिमा सायबिणीचे विनवणेन देवाची स्वतंत्र भुरगीं जावया. लेट अस बी फ्री चिल्ड्रन ऑफ गॉड. तुमी रोखडीच म्हाका विचार कोत्तेली आनी म्हणटली, फादर, 1947 ह्या वर्सा भारत देशाक इंग्लेजां कडल्यान स्वतंत्रताय फावो जाली. 1965 ह्या वर्सा गोंयांक लिबरेशन फावो जालें. आमी कोणाची गुलाम न्हू. जाल्यार हो विशय आयच्या दिसा कसो समजोचो? आयकात, थोडो तेंप फाटीं हांव एका मनशाक मेवलो. ताचे फामिलीक वळखतालो देखून ताचे लागीं उलोवंक फुडें सरलो. हो मनीस ताणें जायते बिझनस वा जायते भाशेचे धंदे सुरू करूंक प्रयत्न केलेले. पूण खंयचोय धंदो तो सुरू करूंक सदांच तो धंदो पडटालो वो तो फसवतालो. त्या धंद्यान ताका कांय मुनाफो फायदो जायनासलो. जायत्या जाणांनी ताका सांगलें, घोडी तुका थोडो टायम तरी आनी फुडें कोणाच्या फुड्यान काम करूंक जाय आनीक मागीर थोडे पयशे जाले म्हणटकूच तुजो धंदो सुरू कर. कोणाक दिसलें की ताका धंदो करपाचें टॅक्नीक ना म्हूण. पूण हो मनीस कोणाचें आयकोपाचें न्हू. आपल्याच्या मनान आहा तेंच करपाचो. आनी हाका लागून ताणें जायत्या जाणां कडल्यान रीण घेतलें. फामिलीच्या बऱ्या नांवा खातीर कोण ताका रीण दितालो. मागीर ताका आनी एक संवय जाली. आपल्याक सोंपेपणी लोक मागल्यार पयशे दिता. आपूण आनी काम कित्याक कोत्तलो? हेच भाशेन रिणां घेयत गेलो. मागीर आनी एक ताका गुलामपण ताच्या जिवितान आयलें. सोरो पिवंक लागलो, जुगार वो गॅम्बलींग खेळोंक लागलो. आपल्या आवयक, आपले बायलेक, भुरग्यांक टायम ना. केन्नाय नायकिडीच्याय फुडान वेतालो. आतां हो मनीस 1947 भारताचो नागरीक कसो स्वतंत्र जावंक ना काय? 1961 ह्या वर्सा गोंयांत रावतलो कहो ताका लिबरेशन मेळोंक ना काय? तरी आसतना पळयात, आपल्या चिंतपाचो गुलाम दुसरी सांगता तें आयकोना. आपल्या विंगासाचो ओ विसाचो गुलाम, सोऱ्याचो, जुगाराचो, नायकिणी फुड्यान वचपाचो. मागीर सोंपेपणी कोणाकोणे पयशे मागल्यार मेवता हाचो गुलाम. आनी ह्या गुलामपणांतलो तो सुटोंक प्रयत्नूच करिना. ह्या गुलामपणांतलो तो भायर सरोंक प्रयत्नूच करिना. आनी हाका लागून ताका आनी ताचे फामिलीक जायत्यो अवघडायो, जायती लॉज, जायते कोश्ट भोगचे पडटा. इश्टानो, आदल्या कोरारान जरी तर आमी गेल्या जाल्यार आमकां मेळटा इज्रायल पोरजेक देवान इजिप्ताच्या गुलामपणांतली वाटायली. नव्या कोरारान आमी पावल मात्ता आमच्या सोमयांक कुरसार किळायलोलो पळयता आनी म्हणटा पातकांतली सोडोवच्याक आमचे खातीर ताणें मरण सोंसलें. पातकाच्या गुलामपणांतली आमकां भायर काडच्या. तर गरज आसा इश्टानो, गुलामपणांतली आमी सुटूंक. आनी सगल्यांक आमकां कसलो ना कसलो तरी बांदप आसा. सगलीं आमी कहल्या ना कहल्या तरी गुलामपणान आहा. जायतीं जाणां प्रयत्न करतात भायर सरोंक आपल्या आयडियोलॉजिकल स्लेवरी. थोडीं जाणां भायर सरोंक प्रयत्न करता आपल्या विकनसाच्या गुलामपणांतली. थोडीं जाणां प्रयत्न करतात भायर सरोंक आपल्या विसाच्या ओ वायस त्या गुलामपणांतली. पूण थोडीं जाणां आमी ह्या गुलामपणान चिंता आमकां जायतीं सोंपेपणां जाता म्हूण. ह्या गुलामपणांतल्यान आमकां मौजा मेवता, तातूंत कुचाल जाता वायट मौजेन. जी वस्त म्हाका देवा सोरशिल्लो पयस काडटा,
जी वस्त किरीत भाशेन म्हज्या घरच्यांक नाकारूंक वो एके भाशेन पयसावूंक म्हज्या मनान घालता, हें जावन आसा व्हड गुलामपण. आनी आज फातिमा सायबीण जी दिसती पडली फातिमा गांवान आनी सांगलें ह्या 3 सुपुल्ल्या भुरग्यांक मागात, तेरसाचे मागडे करात, पिराचीत करात, दणवण करात, सॅक्रिफायस करात. कित्याक लागून मागले तिणें? कित्याक पातकाचें गुलामपण वाडत वेतालें. अहेनूय की लोक धर्मीक कायदे पाळिनासलो, सगळे धर्मीक कायदे पाळटालो, फेस्तां कोत्तालो, सगळे कोत्तालो, पूण हे सगळे भायल्यानूच जाताले. भितरल्यान देवा लागीं अदीक लागीं पावनासलीं. भावा भयणा सगळे अदीक बरे संबंद जायनासले. कित्याक जायते तरेचे वायट बांदपास, जायते तरेची गुलामपणां तांकां पयसायतालीं. आनी आज ही फातिमा सायबीण म्हाका आनी तुका विचार कोत्ता, तुज्या जिवितान आहा कहलें गुलामपण? तुज्या जिवितान आहा कहलो वायट बांदपास? आयच्या वाचपान या, आयच्या शुभ वर्तमानान पावल मारुया. जेजूची शिकवण आयकोन जायते फारिज्यो भुल्लेले, ताका लायक कोत्ताले. घडये हो फारिज्यो जाणें जेजूक जेवणाक आपयलो, तो ताचो इश्ट आसलो आनी जेजू गेलो. पूण जेजू गेलो तेन्ना ताणें घडये आत आपले धुवंक ना, नॉट फॉर हायजिनीक रिजन्स, पूण घडये आनी कित्या कारणाक लागून ताणें पयले धुलेले वो आनी कसल्या कारणाक लागून आत धुयनासतना तो जेवणाक बसलो. आतां जुदेवा मदें एक चाल आसली आनी ती तांणी धर्मीक चाल कशी घेतलेली. प्युरिफिकेशन रायट्स कोत्ताले. उगडा सुरात लोगडा वसऱ्यान ती धोणां आहली ती उदकाची, ह्या कारणाक लागून आहली. जेवणा आदीं वो कोणाच्या घरान भितर सोदता आसतना तुवें हे रायट्स ऑफ एब्ल्युशन ऑफ प्युरिफिकेशन रायट्स करूंक जाय आसले तुज्या नितळसाणे खातीर. पूण जेजून तें करूंक ना, कित्याक जेजू जाणा आपूण नितळ हा म्हूण. पूण जेजून करूंक ना म्हूण हो फारिज्यो सारको काचाबूल. ताच्या मनान आनी कांय येयना. अरे जेजू येयला, जेजूक बरे भाशेन ताचे लागीं उलोवया, ताचे लागीं शिकोया, ताचो बरे भाशेन सन्मान करुया, ताका बरे भाशेन त्रातार करुया, हें कांय ना. फकत ताच्या मोतीन हा कित्याक ताणें आत धुवंक ना, कित्याक ताणें ही चाल रीत सांबाळूंक ना. गुलाम जालोलो चाल रितीचो. आनी हेका लागून जें बरेपण तो करूंक शेकतालो तें करूंक पावनासलो. आनी ताचें मन समजून जेजू ताका सांगता, सगल्यो भायल्या वस्तूचेर तुजें लक्ष हा, सगलें ओहें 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 जावंक जाय तें तुमच्या मनान आहा, पूण भितरल्यान जेन्ना कोणाक गरज पडटा, केन्नाय कोणाक आदार दिवंक जाय तेन्ना ही तुमची गुलामपणां, हे तुमचे बांदपास, भायल्या वस्तूचेर तुमचें लक्ष आनी फोकस तुमकां हें करपाचें आडायता. आयच्या पयल्या वाचपांत या, कठीण वाचप पूण एकदम गरजेचें आमकां समजूंक. जुद्यो लोक न्हू सुनोत कोत्ताले, सकमसिजन. कित्याक कोत्ताले सुनोत? आमी देवाची म्हूण दाखोवंक, दॅट वी बिलॉंग टू गॉड यावे. आतां असलो थोडो जुद्यो लोक क्रिस्तांव जालोलो, तांकां आमी म्हणटा जुदेयो क्रिस्टियन्स. आतां दुसरे सायडीच्यान आसले जेंटायल्स, विदेशी म्हणटा पळय ते, तांच्या जिवितांनी सुनोत सकमसिजन म्हाका आयना. आतां तेय विदेशी म्हणटा पळय तेय क्रिस्तांव जाता, जेंटायल क्रिस्टियन्स. पूण हे जुद्यो जे क्रिस्तांव जालेले तांच्या मनांत आजून पासून ती सुमूर्त, ती सुनोत इतली आहली की ते फोर्सार कोत्ता ह्या जेंटायल क्रिस्टियनांक की तुमी सुनोत करूंक जाय. विसोत्ता पुरो आमकां भावार्थ दवरल्या जेजू क्रिस्ताचेर, पुरो आमी घेतल्या पुरो म्हूण बावतीस. आनी ह्या टायमार बागयोन पावलू गालासियेकारांक बरोवन तांकां शिटकायता आनी म्हणटा, गुलाम जाल्या तुमी सुमूर्तीचे, गुलाम जाल्या तुमी हे सुनोतीचे, आनी हेका लागून तुमी विदेशां सवें घोडटा, जुद्यो न्हू तांचे सवें घोडटा ती बरेपणां पळोवंक शकना. इश्टानो, म्हजेय सवें थोडी भोव गुलाम बांदपास हात, वायट गुलामपणां हात, तुमचेय सवें आसतली. आनी आयच्या दिसा जेन्ना ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता हांव, कितें करूंक जाता जाल्यार पळोवया. थोड्यांच्या आमच्या मोतीन न्हू फिक्स्ड आयडियज आसतात आनी तेच प्रमाणे जावंक जाय. 100 जाणांनी आमकां सांगलें, बाबा तें सारकें ना, बाय तो हें केल्यार जावचें ना, आमच्या मनान तें वचना.
त्या मनशाक हांवें घडणेंतल्या मनशाक जायत्या जाणांनी सांगलें बाबा थोडो तेंप तरी काम कर, मागीर कर तुजें बिझनस, थोडे पयशे एकठांय कर. जायत्या जाणांनी ताका सांगलें घोडये तुका ती टॅक्नीक ना, दुसऱ्या कोणें शीक आनी मागीर कर. ना, आपल्याक करूंक जाय तें करूंक जाय. एका म्हणटा आयडियोलॉजिकल स्लेवरी. थोडी भोव सगल्या सव्या आहा इश्टानो, हाचेर आमी झूज मारूंक जाय. आमी चिंतूंक जाय दुसऱ्याचो पॉयंट ऑफ व्यू आहा. आमी चिंतूंक जाय दुसरो सांगता केन्ना केन्नाय म्हज्या बरेपणा खातीर सांगता. जरी तर आमी आमच्या चिंतपाचे गुलाम जाले, आमच्या जिवितान आमी चड फुडें पावचे ना. देवा कडल्यानूय घोडे पयस पावतल्या, कित्याक हिंगा गर्व भितर सोदता. भावा भयणीचे जाल्यार आयकोंक आमी प्रयत्नूच करचे ना. तर विचार करुया, म्हजें सवें आसा ह्याच म्हज्या चिंतपाचें गुलामपण, आयडियोलॉजिकल स्लेवरी. दुसरे सायडीच्यान पळयात, जायते मनीस आहा, जावं दादले जावं वस्तुऱ्यो, त्यो वस्तूच्यो गुलाम जाल्यात, त्यो विसाच्यो गुलाम जाल्यात. वायसीस म्हणटा आमी, कोण सोऱ्याचो, कोण जुगार, कोण आनी ड्रग्स, कोण आनी कित्याचो पॉर्नोग्राफी पळोवपाचें, असले आमी एडिक्ट जाल्या आनी आमकां तितून भायर सरोंक जायना. ह्या वेळार आमी प्रयत्न करूंकूच जावं दुबाविरेत देवाची कृपा मागोवंक जाय. आनी सरभोंवतणी जी हा न्हू, ह्या मनशाक घोन केस कहो केन्नाच दवरनाका. ह्या मनशाक आमी आदार दिवंक जाय, समजूंक जाय. चिंतात तुमी, समजुया एकलो भाव हा, एक भयण हा, ताका खरेंच एक कुडीच्या पातकाचें गुलामपण हा, पूण तो ती भायर सरोंक सोदता तितूंतल्यान. पूण हांव आनी तूं केलें ना हांव तांचे पिडेर, ती आनी बरी जातली, तो आनी बरो जातलो, इतलें वायट. आदार आनी कोही दिता आमी दुसऱ्याक. ह्या गुलामपणांतली भायर सरोंक. एका म्हणटा सेल्फ रायटियस एटिट्यूड, हांव बरो, ती वायट, ती गुलाम, ती स्वतंत्र न्हू, ती बांदपासांनी रेवळ्ळोली. पूण जेजू खुर्सार मेलो सगल्यांक ह्या पातकाच्या गुलामपणांतली सोडोवंक. तांकां जरी तर तो सोडोवंक सोदता जाल्यार हांव आनी तूं तांकां त्या बांदपासांतली भायर सरोंक आदार दिवची ना काय? आनी एक भाशेचें गुलामपण आयच्या दिसा म्हाका जाल्यार चडूच दिसोन येता, आनी तें म्हटल्यार जायतीं आमी मनशांची गुलाम जालेलीं आहा. ताणें कितेंय सांगो, वायट पासून सांगो, हांव तें करूंक रेडी आहा. थोडीं जाणां हाचो फायदो काडटात आनी मनशांक इमोशनल ब्लॅकमेल करतात. जायतीं जाणां, तुमचेंय सगळें घडलां आसतलें, केन्ना केन्नाय म्हजेंय सगळें घडटा की आमी मनशाक आमकां ती बरी कोत्ता म्हूण, आमकां ती बरे भाशेन त्रातार कोत्ता म्हूण तांचो फायदो काडटा. कित्याक आमी तांकां आमची गुलाम करूंक सोदता, आमी ताका आमच्या सोकला धरूंक सोदता. खंय पावले ते काय आयचो आमचो विशय? आमी बावतिजमान देवाची स्वतंत्र भुरगीं जाल्या. फातिमा सायबिणीचे विणवणेन देव आमकां स्वतंत्र भुरगीं, फ्री चिल्ड्रन ऑफ गॉड जावंक आपयता. हें मनान धरुया इश्टानो. आनी हांव आनी तूं हें कोत्ता जाल्यार समजून घेवया एक व्हडलें वायट म्हूण. आनी शेवटाक एक वस्त सांगूंक दिसता, कित्याक म्हज्या मनान हे वस्तू बद्दल म्हाका खरेंच कन्विक्शन आहा. ती म्हळ्यार ही, my freedom ends where the other person's freedom begins. म्हजी सत्या, म्हजी स्वतंत्रताय सोंपता जंय दुसऱ्याची सत्या व दुसऱ्याची स्वतंत्रताय सुरू जाता. हेका लागून म्हाका बरें दिसता म्हूण म्हाज्यान वचोन कोणाचेर तापोट मारूंक जायना. म्हाका जाय म्हूण म्हाका जाय तो हें करूंक जायना. एकूच एग्जाम्पल दितलो आसलो. आमी जाणा आमी ह्या कठीण काळार आसा, आनी ह्या कठीण काळार सगल्यांनी आमी एकामेकाचो सांबाळ करूंक जाय. वी हॅव टू ट्राय टू प्रोटेक्ट वन अनादर. एक धाकटुलें उदाहरण घेवया. म्हज्या घरांत घोडे जाणटी म्हजी आवय आसा, म्हजी चोपुल्लीं भुरगीं आसा. जरी तर हांव भायल्यान म्हजी काळजी घेना, हें दुयेंस जरी तर म्हाका लागलें, हांव घोडे बरो जातलो, पूण मागीर वचोन घोडे तांकां लागलें जाल्यार हांवें म्हजी सत्य आहा, म्हाका जाय तो हें करूंक जाता अहें म्हटलें, पूण म्हजे सत्येक लागून बिकॉज ऑफ माय रॉंग यूज ऑफ फ्रीडम तांकां वायट जाता, हाचेर हांवें केन्ना नियाळ केला? हे मनान घेवन या, हे घांटीक बांदून या. माय फ्रीडम एंड्स
where the other person's freedom begins. हो गरजेचो विशय इश्टानो, कित्याक जायतीं जाणां पातकाची गुलाम आसात, जायतीं जाणां आपल्या मनाच्या चिंतपाची गुलाम आसात, जायतीं जाणां मनशांची गुलाम आसात, जायतीं जाणां आनीक कसले वस्तूची गुलाम आसात. आनी ही गुलामपणां देवा सरशी येवंक आमकां आडकोडीची जाता. ही गुलामपणां मनशा लागीं बरे संबंद दवरूंक आमकां आडकोडीची जाता. आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो आनी ताणें शिकयलें हेंच, गुलामपणांतली मेखळी जायत, सगले तरेच्या गुलामपणांतली. तो थोड्या वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा देवाची स्वतंत्र खुशाल भुरगीं जावं सदांच तूं आमकां मार्गदर्शन दी. अशें जावं. उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवंक आपले पोचेक धर्मीक फुडाऱ्यांनी सदांच आदार दिल्यार पुरो म्हूण मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरचेक आपलो वावर धंदो करूं आनी हक जेवूंक सगळीं सोंपेपणां दिल्यार पुरो म्हूण मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. फातिमा सायबिणीचे विनवणेन देवान आमच्या गांवची सदांच राखून केल्यार पुरो म्हूण मागुया. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बाबा, आमचे मागणे ऐकून घे. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मोनान आनी खालत्या खालसाण कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C18 पेज नंबर 36. आमची मोरां समोर पळया. आत्मीक उजो तयार करता. कांसाय आमची तयार करया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकारी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सुरविसपोर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारीत हांव जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें.
आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथांय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारेक आमी नोमान करतना एका ताल्यान आमी तुका वाकणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीस सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर मोहिमा वाकणटात. तांचे संगती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार बोल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगो. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बावडताचो घोट पोरगोटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनोज्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल सुखां समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडू. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भवा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची आयचे नोवेन करूंक आदार दितल्या वितोरिना तवारीस आनी कुटुंब, हर्मन फेर्नांडीस आनी कुटुंब हांची, माजिलवाडो सॅक्टर 2 रावतल्या दर एका फामिलीची, आमच्या गांवची, नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता आमी जी आपलो वाडदीस समारंभतात, सिस्टर फातिमा, वॅलनी, फरिया आनी दुसरी सगल्यांक तांकां राख आनी सांबाळ. आंकवार मरे देवाचे माई संगती तिचो पोती बागयोन चुसे, बागयोन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां तालमेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमची सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिया. देवाची शेली संवसाराची पाप काटली आमची काकूट कोर. देवाची शेली संवसाराची पाप काटली आमची काकूट कोर. देवाची शेली संवसाराची पाप काटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगली सुवादी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. जायती आमची भावना ह्या मिसांत वांटो घेतात, पूण मिसांत टीव्हीचेर वांटो घेतात. ह्या वेळार जेजू कुडी रुपान तांकां शेवूंक फावो जायना. तरी ओत्मीकपणान तांणी बरे भशेन शेवल्या प्रमाण हे मागणे आमी करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सोद्दां तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू. मोग करता जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना. देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता. आनी सगलोच म्हाका एकवटता. तुजे सरशिल्लो कोडसरू म्हाका कधीच निर्मुनाका. आमेन. बसात. आनी जरी तर जेजूक तुमी तुमच्या काळजांत शेवतली ह्या वेळार ताका दिनवासा. Yeah, yeah.
मुक्तान लागता ये जेजू जीवन मोच्या कालीस मोची तू congrega ये जेजू kalsan mocja asyun tuka siuk rauta bagoy asya tarka mocja. प्रार्थुया. खोनवाल्या बापा, बागिवोन तांकवार मारेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. तेच सांकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आनी आसूं. सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची वडुकान